आयज बड्डे आनी असो बड्डे करतलो म्हणून हांवें म्हाज्या चिंतूंक नासलें. आनी हो पयली फावटी म्हाज्या आयुश्यान आमचे जे वर्कर्स आहा मुन्सिपालिटीचे, आं, तेंच्यांनी येदो व्हडलो बड्डे करप म्हणल्यार म्हाजें खरें स्वाभिमान. खरेंच तांकां मना काळजासून हांव पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. सकाळी 4 येवन तेंच्यांनी हें सगळें डेकोरेशन केलां. हांव चडशें केन्ना बॅनर बीन लायना. म्हाज्या हितून कार्यकारान हांव केन्ना बॅनर बीन जास्ती लायना. हांव एक लायत जाल्यार दामोदराचो सप्तक आसता तेन्ना आमी लायता. पूण आयज ह्या आमचे कर्मचारी, आमचे लेबरान म्हाजो बॅनर लावन आनी केक कट करून आनी तेंचे लोकांनी उपस्थिती दाखोवन, तांकां म्हाजो तेंचो प्रेम दाखोवन म्हाका खरेंच, तुवें पळयलें, म्हाज्या दोळ्यांसून आश्रू पासून येयले. खरेंच म्हणजे मना काळजांसून तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. आनी जितली वर्सां हांव रावलो चेअरपर्सन, हो खरो तेंचो आशिर्वाद आनी तेंच्या कार्या खातीर म्हाका खंय तरी लोकांनी हें केलो, बाबा आयज काल वास्कोन कितें तरी बरें घडटा म्हणून. तेंचे खुबशे प्रॉब्लम आसलेले, तितून आमी एक एक प्रॉब्लम आमी सुटावो केलो. आयज तांकां आमी ऑर्डर दिली. आमी तांकां आयज ऑर्डर ती हेची दिलेली आसा, आमच्या स्पेशल स्टेटसाची टेंपररी वर्कर्सांक. ते हांव खरेंच आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत सराक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां खंय तरी तो टेंपररी स्टेटस दिवन तांकां खंय तरी एक मान सन्मान तांकां मेळोला आमच्या मुन्सिपालिटीन. त्याच्या पयलीं आमी तेंचो पेमेंट वाडयलेलो. ह्या टेंपररी वर्कर्सांचो खूब वर्सां जालीं तांकां 700 मेळटालो, ते आमी 7-8 म्हयने पयलीं आमी तो 1000 केलो. तेंचो आमी इन्शुरन्स पासून केलो. त्या टेंपररी वर्करांचो इन्शुरन्स नासलेलो. ते खंय तरी दीस रात भोंवता, आमचे कितें कितें काम करता, तांकांय खंय तरी इन्शुरन्स जावपाक जाय म्हूण तेंचो आमी 10 लाखाचो इन्शुरन्स केलो. तितून एक बायल आमची खंय तरी लेबर आमची मरण येयली, ताकाय आमी ते 10 लाख दिले. काय न्हू, हें खंयच्याच मुन्सिपालिटीन घडना. आनी जे मुन्सिपालिटी आमची ए1 मुन्सिपालिटी आसून आमचे कडेन जितली फोर्स ना, एम्प्लॉय लेबरांची फोर्स ना, पूण 70 लेबर हे घेवन 25 वॉर्डूय जे सांबाळटा, खरेंच तांकां हॅट्स ऑफ. तेंच्यांनी अशेंच काम करपाची. जी तेंची पेंडींग इश्यू आहा, ते पेंडींग इश्यू हांवें सगळे सुटोवा केल्लेले आहा. तेंच्यांनी म्हाका खूब भरपूर प्रेम दिल्लो आसा आनी हो प्रेम म्हाज्या मना काळजान हमेशा उरतलो. आनी तुमच्या खातीर आयज खंय तरी म्हाजें नांव वास्को शहरान येयलेलें आसा. तुमकां मना काळजान हांव देव बरें करूं.